कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना निर्गमान पुस्तकांतले वसप मोयसेन देवाक म्हणले बरे हांव इज्रायलिता सशेन वसून तांकां अशें सांगता तुमच्या पुर्वजाच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडलां पूण ती म्हाका विचारतली ताचें नांव कितें तेन्ना हांव ते कितें सांगूं देवान मोयसेक म्हणलें जो हांव आसा तोच हांव आनी फुडें उलोवन ताणें म्हणलें तुवें इज्रायलितांक अशें सांगूंक जाय हांव आसा आनी म्हाका तुमचेशी धाडलां उपरांत देवान मोयसेक म्हणलें तुवें इज्रायलितांक अशें सांगूंक जाय सरेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव देव अब्रहमाचो देव इजाक असो देव जकोब असो आनी म्हाका तुमचेशी धाडलां हे म्हजें नांव सदांकाल आनी फुडल्यो सहसंतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो वोस आनी इज्रायल लोकांच्या मालगाड्यांक एकठांय कर आनी तांकां सांग सर्वेस्पोर तुज्या पुर्वजांचो देव अब्रहम असो इजाक असो आनी जकोब असो देव म्हाका दिश्टीक पडलो आनी ताणें म्हाका म्हणलें करन्स हांवें तुमकां लक्षांत दिया आनी जें कितें इजिप्तान तुमकां करतात तें हांवें पळयलां देखून तुमकां इजिप्ताच्या कश्टांतले भायर काडूंक आनी कानानगारांच्या इतिताच्या पेरिजितांच्या एविताच्या आनी जेबुदितांच्या देशाक मोव आनी दूद वाळटा त्या देशाक व्हरूंक हांवें निर्धार घेतला ती तुजी उतरां आयकतली आनी तूं इज्रायल लोकांच्या मालगड्याचो वेळ इजिप्ताच्या रायसशीन वोस आनी ताका अशें सांग सर्वेस्पोर एब्रेवासो देव आमकां भेटला आनी आतां आमी तीन दिसांची वाट चलोवन आर्यानान वचूंक आनी थंय सर्वेस्पोरांत आमच्या देवाक बाले भेटूंक तुवें आमकां सोडूंक जाय पूण इजिप्ताचो राय आपणाक एका बालिस्ट हातान बॉल केल्या शिवाय तुमकां वचूंक सोरचो ना म्हूण हांव जाणा देखून हांव म्हजो हात उबारतलो आनी सस जिन्सांची आजापा करूंक इजिप्ताक शिक्षा लायतलो त्या उपरांत तो तुमकां वचूंक सोडतलो देवाचे उतार हे मोगाळ भावनांनी भयणीनो पयलें तुमचे लागीं एक उपकार मागता आमी सकाळ आमचे दोळे आमी दांपया सकाळ आमचे दोळे आमी दांपया आमी इल्लो वेळ एका काल्पनीक संवसाराक या वा आमी इंग्लिशांत सांगचे तर लेट अस इमॅजीन चिंतया तुमी एका हॉस्टेलाचे इन्चार्ज वॉर्डन आनी तुमच्या त्या हॉस्टेलांत लागीं लागीं 100-150 भुरगीं आसात आनी त्या दीस सकाळीं तुमी किचन स्टोराक वेतात तुमच्या हॉस्टेलाच्या आनी थंयसर वचून पळयतात तांदूळ मुग्दला त्या दिशीत करूंक तांदूळ मुग्दला 100-150 भुरग्यांक वाटचें कशें तांदूळ ना त्या वेळार तुमी भायर सरतात मार्केटीक तुमी धांवतात मार्केट तुमच्या हॉस्टेलांत धांवन लागीं लागीं 5 किलोमिटर पयस आसा मेळलेली गाडी खंयचेगी वाहन तुमकां मेळटा वाटेर सकाळीं फुडें तुमी वेतात मार्केटीक आनी तुमच्या पुण्याक थंयसर तुमी सदां तांदूळ आनी उरलो सामान घेवची आंगड ओपन आसा अंगडीकारा लागीं तुमी सांगतात बाबा म्हाका एक 50 किलांची तांदळाची गोणी दी 50 किलो तांदूळ म्हाका दी अंगडीकार 50 किलो तांदूळ तुमकां दिता आनी तो तांदूळ घेवन तुमी
त्या अंगडेकाराक म्हणटात बाबा म्हाका एक ऑटो आपय म्हाका तांदू हॉस्टेला करूंक एका ऑटो रिक्षाची गरज आसा एक ऑटो रिक्षा आपय अंगडेकार म्हणटा आज भारत बंद न्ही आतां 6 वरां हें जालीं आनी मुखार खंयचेंय वाहन चलनात मार्गार बसा नात ऑटो रिक्षा नात ट्रकां नात पिकअप ना कितेंच ना खंयचीय गाडी प्रायवेट गाडी आज वचोंक आडवरलां तुका खंयचीच गाडी आज मेळना आतां कितें करचें तांदू हॉस्टेलाक व्हरूंकच जाय देडशें भुरगीं तीं उपाशीं पडलीं तर तुजें नांव कितें जायत पुलीस कंप्लेन करूंक आसा सकट भुरगीं सांगात मेळून तांचे आवय बापय तांदू हॉस्टेलाक भितर वचूंकच जाय आंगडेकारा लागीं वचोन विचारतात बाबा तूं तांदू तांदळाची गोणी उकोल म्हज्या कांद्यार उकोल हांव व्हरता म्हाका घरा वचूंकच जाय हॉस्टेला वचूंकच जाय नाल्यार दुसरी कांय वाट ना भुरगीं उपाशी पडटात आंगडेकार नोरगोन म्हणल्या बरी ती गोणी उकोलता तुमच्या कांद्यार तुमी भायर सरतात 50 किलांची गोणी तांदळाची गोणी तुमच्या कांद्यार घेवन तुमी भायर सरतात एका रयताक ते गोणी काण घेवन सोलोंक बारीक कश्ट तुमी भायर सरतात कित्याक तुमी वचूंकच जाय हॉस्टेलाक येवंकच जाय दुसरी वाट ना 2 किलोमिटराची वाट सरल्या उपरांत तुमच्या जिवा भितर आशिल्लें सगळें त्राण काबार जाता मुखार तुमकां वचोंक जायना तुमी भोंवतणी पळयतात नर मनीस थंयसर ना आनी त्या वाठारांत एक घरय ना मुखार वचोंक तुमकां त्राण ना गोणी सकला दवरल्यार उखलूंक कोणूच ना आतां कितें करचें तुमी एका डिलिमांत तुमी आसात एका दुबिधांत तुमी आसात गोणी सकला दवरची की मुखार वचचें मुखार वचूंक त्राण ना सकला दवरल्यार गोणी उखलून पाटी परत तुमच्या कांद्यार दिवंक कोणूच ना ह्या वेळा कोणगी तुमच्या पाटल्यान येता तुमची पाट तापडता आनी म्हणटा ती गोणी म्हाका दी ती गोणी म्हाका दी हांव तो तांदूळ वावयता तुज्या पासत मोगाच्यान तुमचे दोळे उक्ते करा त्या वेळार तुमची बोगणाक आसली तो व्यक्ती तुमकां सांगता ती गोणी म्हाका दिया हांव ती गोणी वावयतां तुमचे लागीं त्राणच ना पूण त्राण मुक्त जालां आनी तो व्यक्ती म्हणटा दी गोणी म्हाका दी हांव वावयतां खंडी जावन सर संतोश जातलो वयगिनी आनी तेन्नाच त्या संतोशान धर बाबा व्हर गोणी व्हर म्हाका उपकार कर म्हणून आमी ती गोणी ताच्या खांद्यार वा ताच्या माथ्यार आमी दितले हांव मगाच्यान म्हाका दिसता आईच्या वांजेला ते आमी थंयच आयकलें जेजू म्हणटा ये हांव म्हजे सरशीं तुमी कश्ट जातले न्हू तुमी वजन वावयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो जेजू म्हणटा ये हांव म्हजे सरशीं म्हाका दिसता आमी हें ताचें आपोवण हें ताचें इन्विटेशनाक आमी उलो दिला आनी आमी सर्व मोगाच्यान हांगासर ह्या देव टेंपलांत आमी जमल्या तो म्हणटा तुमी कश्ट जातात तुमी वजन व्हावन आसात येया म्हज्या सरशी तुमचे कश्ट काण घेवन तुमचे वजन काण घेवन म्हज्या सरशी येया आनी मोगाच्यान आमी आयल्या हांगासर देव टेंपलांत आतां आमचे कश्ट कसले आमचें वजन कसलें जावंक पुरो आमच्या कुटुंबा जिवितांत कंडी जावन मोग आसूंक जाय समाधान आसूंक जाय शांती आसूंक जाय तें कुटुंबा जिवीत आमचें सरकार जियेल्ले बरें जावंक जाय पूण जायते पोटी तशें जायना आमच्या स्वार्था वरवीं आमच्या हग्या वरवीं आमच्या रागा वरवीं आमच्या अहमा वरवीं त्या कुटुंबा जिवितांत हो मोग हें समाधान ही शांती नपय जाता जायते पोटी आमी पळयलां आमच्या स्वार्था वरवीं आमचें कुटुंब वांटे फाटे जावन गेलां कंडी जावन असलें कुटुंबा जिवीत आमकां एक वजन म्हूण भोगता जावंक पुरो आमचें काम वा आमचो कामाचो जागो आमचो बॉस एकलो आसा ताका हांवें कितलें वावर केल्यारय पावना दिसाचे 10-12 घंटे वावर केल्यारय ताका संतोश जायना दिल्लो
सांबाळ पावाना गरसलो सांबाळ पावाना इल्लो सांबाळ सडे साहेबा म्हळ्यार काम सोडनोस म्हणटा वावरा जाग्यार उरले उरले वावरण्याचे अनेक कष्ट थोडे फावटी थोडे दादले स्त्रिया संगी बरो व्यवहार कर व्यवहार करिनात सारखे व्यवहार करिनात आणि थोडे फावटी थोडे स्त्रियय किरी किरी कितें सांगचें कणी जावन आमचें काम आमचो काम असो जागो थोडे फावटी आमकां कश्ट म्हणून भोगता आमकां वजन म्हणून भोगता जावंक पुरो आमकां आसची पिडा कितलें वखद केल्यारय गूण जायना कितल्या पवित्र जाग्यांनी गेल्यारय कितले रेतुरे केल्यारय कितली नोवेना केल्यारय पिडा गूण जायना अजापच जायना पिडा तशीच आसा कितलें मागणें केल्यारय पावना आमी कश्टोवन आसा ही पिडा म्हणलें वजन आमच्या कांद्यार घेवन आसा मोगाशन आमी सुरवेर मागलें आमच्या परगांव वावरकरच्या आमच्या भाव भयणी पासत ती थंयसर वावरकर नासात जायतीं जाणां एक सुरी थंयसर आसात एक सुरी थंयसर आमच्या भाव आनी भयणी वावराक ते गेल्यात पोटाच्या ग्रासा खातीर थंयसर गेल्यात थोड्यांक रावूंक सारकें ना थोड्यांक जेवंक सारकें ना सांबाळ मेळना जॉब सेक्युरिटी ना तितलेंच न्हय तांकां तांच्या कुटुंबाचो मोग सयत मेळना तितल्या पयस थंय आसात केदळा एपटी रजा मेळटा केदळा एपटी हांव घरा येता म्हणलें बगाप तांच्या मतींत आसता हे कश्ट हे वजन तितलेंच न्हय मोगाशानो जावंक पुरो आमचे पातकी जिणी हे पातक म्हणल्यार बऱ्या पोंदा आमी आसा आमी जायते पटी आमकां आमचेर जागे राग येता जावंक पुरो हांवें कित्याक अशें केलें कित्याक हांव सोम्या विरोध केलें कित्याक तें पातक हांवें आदारलें हो हें पातक आमकां एक बरो जाता एक वजन जाता आनी देखूनच आज स्वामी म्हणटा हांव जाणा तुमी कश्टून आसात म्हणून हांव जाणा तुमचें वजन सड जालां म्हणून येया म्हजे सरशीं आनी हांव तुमकां विशय दितलो आतां सोम्यान दिवचो विशय कसलो आमची कुटुंबाची मोगाची परगांवांत वावर करनासात तांणी काम करचें म्हण ना घरा येया वावर वावर करची गरज ना स्वामी म्हणटा विशय दिता रेस्ट आय वील गीव यू रेस्ट सो नो नीड ऑफ वर्कींग एट ऑल कम होम हॉलिडेज काम करचेंच म्हणून ना सगळो दीस बेड्डार न्हिदचें सवीस वरांय न्हिदचें ह्या टी व्ही पळोवन बसचें असलो विशय गे सोम्यान दिवचो कितें म्हणटात तुमी सोम्यान दिवचो तो विशय कसलो स्वामी म्हणटा कम टू मी ऑल यू हू आर बर्डन हॅवली लॅडन आय वील गीव यू रेस्ट हांव तुमकां विशय दितां तुमी कश्ट केले न्हू वजन ववयतले न्हू आतां विशय कसलो मोगाच्या न्हू सोम्यान दिवचो तो विशय जावन आसा आमच्या कश्टांत आमच्या दुखांत आमच्या ह्या वजना पोंदा स्वामी म्हणटा जर तर तुमी म्हजे सरशीं येतात जर तर तें वजन तें कश्ट काडून म्हजे सरशीं तुमी येतात म्हजें बळ हांव तुमकां दितलो म्हजी कृपा हांव तुमकां दितलो म्हजे आशिर्वाद तुमकां हांव दितलो आनी त्या कश्टा मदें त्या वजना मदें तुमकां संतोश मेळटलो तो खरो संतोश तुमकां लाबतलो ती खरी शांती तें खरें समाधान तुमकां हांव दितलो वय स्वामी म्हणटा पूण तुमी म्हजे सरशीं येवंक जाय तेन्ना मात्र ही कृपा तेन्ना मात्र ही आशिर्वादां तेन्ना मात्र हें बळ तुमकां लाबतलें हो जावन असो विशय सोम्यान दिवचो तितलेंच न्हय अनेक विशय सोम्यान दिवचो आसा आमचें सालवासांव ताच्या रक्त्याचो निमाणो तेंबो व्हरोन सोम्य मोगाशनो सोम्यान आमकां तें सालवासांव जिखलां स्वामी म्हणटा हें सालवासांव हांव तुमकां दिवंक आशेतां देखून येया हें सालवासांव मेळ्ळो विशय हांव तुमकां दिवंक आशेतां घेया हें सालवासांव म्हजे सरशें येया आनी हो विशय घेया आमी सांगलें आमी पातक म्हणल्यार त्या वजन पंदा आमी कश्टोवन आसा आनी ह्या पासत सोम्यान कुंभसाराचो सक्रामेंत घेतला आनी आमी सर्वां जायते पावटी ह्या कुंभसाराच्या सक्रामेंताक गेले हांव मोगाच्यान तुमचें एक्सपिरियन्स कितें जेन्ना तुमी कुंभसाराच्या सक्रामेंताक गेल्ल्यात तुमचो अनुभव कितें कितें भोगलें तुमकां चिंतया ओके तुमी कुंभसाराच्या सक्रामेंताक वेचा पयलें कंडी जावन पातक म्हणलो पातक म्हणलें वजन तुमच्या कांद्यार आशिल्लें तें वजन तुमच्या कांद्यार आशिल्लें जेन्ना तुमी कुंभसाराच्या सक्रामेंताक वचून भायर आयल्यात तेन्ना तुमकां कितें भोगलें
हे ओटलो बरो सेकला गेलो सोम्यान तो काण गेलो तो खरो संतोष ती करी शांती म्हज्या काळ जात आयली ओय मगाशानो देखून सोम्यान हो कुंभसार सक्रमान घडला देखून तो जण हांव तो जण आमी ह्या पातकाच्या बांधपासांत आसा आमी ह्या पातकाच्या बऱ्या पोंदा आमी आसा जर तर आमकां विशय जाय हो कुंभसार सक्रमान गरज आसा म्हणून तो जणा देखूनच ताणें हो घडला आनी आमी तेदना तेदना ह्या कुंभसाराच्या सक्रमेंता वचोंक जाय तें समाधान ती शांती आमी सोम्यतावन घेवंक जाय आतां मोगाच्यान सोम्यान सांगलें ये या म्हजे सरशी कश्टतेले न्हू वजन वयतले न्हू हांव तुमकां विशय दितलो उपरांत मुखलें वाक्य जावन आसा म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया तुमचें कश्ट म्हज्या सरशीं हाडा तुमचें वजन म्हज्या सरशीं हाडा हांव तुमकां विशय दितलो पूण पाटी वेताना म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेवन आसा हें केलें लॉजीक सारकें आसा गे लॉजीक आमचें कश्ट आमचें वजन ताका दिवचें आनी ताचें जू परतें आमच्या खांद्यार घेवन पाठवचें आतां कसलो विशय मेळटा जून तुमी जाणात कोसतना पाड्याच्या रेड्याच्या पाटीर दवरतात ते सारके बॅलन्स जावं आनी तें जू जड आसा हळू ना देखूनच पाड्याच्या वा रेड्याच्या पाटीर दवरतात नाल्या मनशाच्या खांद्यार दवरते तें जू जड आसा म्हणल्या खातीर पाड्याक आमी वापरतां रेड्याक आमी वापरतां कोसूंक तर हें जड आसलें जू आमच्या खांद्यार घेतल्यार तो म्हणटा म्हजें जू व्हावंक सुलभ म्हजें वजें हाळू हें जड आसलें जू कशें हाळू जावचें कशें सुलाब जावचें पयलें हें जू कितें म्हणलें समजोवया सोम्याचें जू जावन आसा ताचो मोग आसा उपादेस तो म्हणटा सगळ्या तुमच्या काळजांत सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान देवाचो मोग कर आनी तुजो केल्ल्या बरी तुज्या पेल्याचो मोग कर ही मोगाची वाट जावन आसा सोम्याचें जू ताचें शिकोण जावन आसा सोम्याची जू जावंक पुरो ते आठ बागी जावंक पुरो ताचो तो म्हणटा तुज्या पेल्याचो तुज्या दुस्मानाचो मोग कर तो म्हणटा बक्षी कितले पावटी सात पावटी ना सातां सात पावटी न्ही सातांचे 70 पावटी अनलिमिटेड टायम्स हें जावन आसा सोम्याचें जू आनी तूं म्हणटा जर तर हें जू तुमी घेतात तर तुमकां विशय मेळटलो कित्याक म्हजें जू म्हजी मोगाची वाट सुलाबायेची वाट कितें म्हणटात तुमी देवासो मोग करूंक आमच्या पेल्यासो मोग करूंक सुलाब घी आमच्या दुस्मानासो मोग करूंक सुलाब घी आमच्या पेल्याक सात पावटी न्ही सातांचे 70 पावटी बक्षूंक सुलाब घी हें आनी की कश्ट जालें न्ही गे आमचें कश्ट आमचे लागीं आसूं दी आमचें वजन आमचे लागीं आसूं दी हें सगळें नाका मोगाच्या न्हू हें जू केदळां हळू जाता हें जू केदळां सुलाब जाता जेदना मोग त्या जुवांत आसा तेदना तें हळू जाता जेदना आमी हें समजता म्हजो देव म्हजो मोग करता हर एक वेळा हर एक घडये म्हजो देव म्हजो मोग करता कळनासतना तो म्हजो मोग करता आनी हांव जेदना सोम्याच्या मोगान पडटा तेदना हें जू हळू जाता तुमच्या भुरग्यां लागीं जावंक पुरो तुमचें तरणाटी भुरगीं आसात कॉलेजीन शिकचीं इंजिनियरींग करचीं भुरगीं आसात तांचे लागीं बाबा बाये 2 घंटे बसून शीक शीक म्हूण सांगल्यार तांकां तें कस जाता 2 घंटे कंटिन्युअस 2 घंटे बसून शीक म्हळ्यार तांकां कस जाता तें सचिन ती तांकां गर्लफ्रेंड आसा वा बॉयफ्रेंड आसा तांच्या लागीं मोबायलार मॅसेज धाडूंक तांच्या मोबायलार उलोवंक तांकां कस जायना 2 घंटे न्ही 3 घंटे न्ही 4 घंटे गेल्यार तांकां कळना कित्याक थंयसर मोग आसा आमच्यो स्त्रियो जावंक पुरो आमची आवय ती आमची भयण ती तुमची बायल ती सकाळीं धांवन सान मुसर वावुरता घरांत तिका हें कश्ट वो वावर कश्टाचो जायना कित्याक तिच्या वावरांत थंयसर मोग आसा तिच्या वावरांत थंयसर मोग आसा देखून हो वावर तिका कश्टाचो जायना आमी सांगलें आमची परगांवांत आमची मोगाची परगांवांत वावर करनासात तांकां थंय 2 वर्सां 3 वर्सां थंयसर वावर करतात जर तर तांणी वावर करचें तर तांच्या कुटुंबाचो मोग तांच्या काळजांत आसा आनी हो मोग मोगाच्या न्हू सगळें वावर सगळें शिकोण सुलाबायेचें करता तर मोगाच्या न्हू सोमी म्हणटा म्हज्या सरशीं येया
हांव तुमकां विषय दितां. तुमचे कश्ट, तुमचे वजन म्हजे सरचीं हाडा, हांव तुमकां विषय दितां. आनी तो म्हणटा, म्हजें जू तुमी घेया, म्हजें जू तुमकां सुलाभ जातलें, व्हडू जातलें, पूण मोग थंयसर आसूंक जाय. मोग म्हजे तुमचे, तुमी म्हज्या मोगार पडा, सगळें सारकें जातलें, तुमकां विषय लाबतलो. तर मोगाच्यानो असलें मोगाचें जिवीत सोमयेतावन आमी मागून घेवया, आनी ताणें दिवचो तो विषय आमचो कन घेवया. आमेन. वंदन तुका बेसाव आमचेर गाव वळय कुरपेजर वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवो बेसाव आमचेर गाव वळय कुरपेजर वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवो Chekar, parle kutesa.